नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज गुजरातांतल्या दाहोद हांगा भारतीय रेल्वेच्या लोकोमोटिव्ह मॅन्युफॅक्चरिंग प्लांटाचें उक्तावण केलें. ह्या प्लांटांतल्यान घरगुती आनी निर्याती खातीर 9,000 अश्वशक्तीचे इलेक्ट्रीक लोकोमोटिव्ह तयार करतले. मोदी हांणी ह्या प्लांटांतल्यान तयार केल्ल्या पयल्या इलेक्ट्रीक लोकोमोटिव्हाक 5वो बावटो दाखयलो. लोकोमोटिव्ह भारतीय रेल्वेची माल वाहतूक क्षमता वाडोवपाक मदत करतलो. हे लोकोमोटिव्ह रिजनरेटिव्ह ब्रेकिंग सिस्टमान सुसज्ज आसतले आनी उर्जा वापर कमी करपाक डिझायन करतले, जाका लागून पर्यावरणीय टिकाऊपणा खातीर हातभार लागतलो. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना पश्चिम रेल्वेचे मुख्य जनसंपर्क अधिकारी विनीत अभिषेक हांणी म्हळें की लोकोमोटिव्ह मॅन्युफॅक्चरिंग प्लांट फक्त भारताच्योच न्हय तर जगाच्यो गरजो पुराय करतलो आनी वेगवेगळे आफ्रिकन आनी युरोपीय देशांनी निर्यात करपाक खूब तरेची इंजिनां तयार करतलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळें की आज 1.4 अब्ज भारतीय एकजूट जावन देशाक विकसीत भारत करपाक अथक परिश्रम करतात. गुजरातात दाहोद हांगा आयोजीत एका रॅलीत ते उलयताले. देशाच्या प्रगतीक आवश्यक आशिल्ल्यो सगळ्यो गजाली भारतातूच तयार जावंक जाय ही सद्याची मागणी आसा. आज देशात आधुनीक वाहनां धांवतात आनी हाचें एक व्हड कारण म्हणजे आपल्या देशान विकसीत केल्ले नवीन तंत्रज्ञान आनी तरुण कामगार वर्ग अशें तांणी म्हळें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज आपल्या पदाची 11 वर्सां पुराय केल्या. 2014 ह्याच दिसा मोदी हांणी भारताचे प्रधानमंत्री म्हूण सोपूत घेतिल्लो. देशाच्या आधुनीक राजकीय इतिहासांतलो हो एक म्हत्वाचो पावंडो आशिल्लो, कारण हाका लागून भारतांतल्या 30 वर्सांच्या युती राजकारणाचो युग सोंपलो आनी लोकांनी भाजपाक स्पश्ट आनी निर्णायक जनादेश दिलो. हालींच्याच उपग्रह फोटो वेल्यान अशें दिसून आयलां की भारताच्या ऑपरेशन सिंदूर वेळार पाकिस्तानाच्या धोरणात्मक दृश्ट्या म्हत्वाच्या नूर खान एअरबेसाचें आदीं दिशिल्लें ताचे परस चड नुकसान जालां. पाकिस्तानाच्या ड्रोन आनी VIP हवाई ताफ्या खातीर एक म्हत्वाचें केंद्र नूर खान इस्लामाबादापासून 25 किलोमीटर परस कमी अंतराचेर रावळपिंडीन आसा. हो तळ एक उच्च मूल्यवान लक्ष्य आसा जो पाकिस्तानी हवाई दळाच्या प्रमुख मालमत्तांचें घर आसा. सोशल मिडिया पोस्टांत संरक्षण विश्लेशक डेमियन सायमन हांणी बरयलां की पाकिस्तानांतल्या नूर खान एअरबेजाच्या पुनरावलोकनांतल्यान अशें दिसून येता की भारताच्या स्ट्रायक स्थानाकडलो पुराय कॉम्प्लेक्स आतां उद्ध्वस्त केला. हाचे वयल्यान भारतीय हवाई दळाच्या अचूक हल्ल्यांचो कथीत प्रभाव वाडला. भारतान वेगवेगळ्या देशांक भेट दिवन संवसारीक पावंड्यार आतंकवादाक तेंको दिवपाचे पाकिस्तानाचे नापाक हेत उक्ते करपाचें काम चालूच दवरलां आनी ह्या धोक्याचेर शून्य सहनशीलतेचो नवी दिल्लीचो संदेश पसरायला अशी खबर आसा. JDUचे खासदार संजय कुमार झा हांच्या फुडारपणा खाला सर्वपक्षीय शिष्टमंडळान आयज दक्षिण कोरियांतल्या सोलांतल्या थिंक टँकाकडेन संवाद साधलो आनी पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याचो उल्लेख करून फाटल्या 40 वर्सां सावन आतंकवादाक प्रोत्साहन दिवप हे पाकिस्तानाचें धोरण आशिल्ल्याचेर उजवाड घालो. संजय झांच्या फुडारपणा खाला एक शिष्टमंडळान कोरिया भारत संसदीय इश्टागत गटाचे अध्यक्ष यून हो जंग हांचे कडेन बसका घेतली. It's a state policy of Pakistan since last 40 years to sponsor terrorism. If you have seen and read, there is a sky, in the sky they interview a Khwaja Sharif, the Pakistan defense minister. He admit that we have been doing this dirty work for last 30 years. He's on record. Even their army chief has admitted that how India and Pakistan are different a week before Pahalgam attack and is followed by Pahalgam attack. काँग्रेस खासदार शशी थरूर हांणी म्हळां की पाकिस्तानाकडच्यान जावपी सीमापार दहशतवादाचो फुडो करपाक भारता कडेन आतां एक नवीन दृश्टिकोन आसा आनी अशा गुन्यांवांत सहभागी आशिल्ल्या कोणाकूय शिक्षा जाल्या शिवाय रावची ना. अमेरिकेंत न्यूयॉर्कांत एका समुदायीक कार्यक्रमांत ते उलयताले. भारतीय बॉक्सर पवन बर्टवाल हाणें काल बँकॉकांत जाल्ल्या 4थ्या थायलंड ओपन इंटरनॅशनल बॉक्सिंग सर्तींत दादल्यांच्या 55 किलो वजनी गटाच्या उपांत्यपूर्व फेरयेंत प्रवेश केला. नॅशनल चॅम्पियनशिपांत रुप्या पदक जैतिवंत बर्टवाल हाणें बरी कुशळटाय आनी रणनिती दाखयली. 26 वर्साच्या ह्या खेळगड्यान ताच्या प्रतिस्पर्ध्या आड बेस बरो खेळ केलो. बर्टवालाचो ह्या स्पर्धेंत हो सलग दुसरो विजय. भारतान ह्या स्पर्धेंत 19 सदस्यीय पंगड धाडला.
ह्या सर्तींत चीन, कझाकिस्तान, उझबेकिस्तान, दक्षिण कोरिया आनी थायलंड ह्या सारक्या देशांचे अव्वल बॉक्सर आसात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.